आमच्याक देवा मुखार उबो रावच्या आमची मोदल्या फावो कोना फावो नासतना मुख्या मोगान देवान आमकां एकठांय केल्या फावो नासतना मुख्या मोगान देवान आमकां एकठांय केल्या. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसू. तुमची सोबी आसूं. प्रितीच्या भाव भणिंदो, पवित्र पुस्तकांत तशेंच पवित्र सभेच्या इतिहासान देव दर्शनांच्या अनुभवांतल्यान जायते मनीस जेजूच्या गोवाय जालोले आमकां मेळटात. देवा दर्शना वरवीं जायत्यांनी आपलें जिवीत बऱ्या रस्त्यार हाडून जिविताची नवसोदणी केली. सगलो संवसार जोडीत आनी आपलो जीव इबाडीत जाल्यार मनशाक कसलो आदाव. ही जेजूची उतरां भाग्यवंत इनास लॉयलान भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराक म्हणलोलीं तेन्ना हे भाग्यवंता वरवीं ताका देवाचें दर्शन मेळ्ळें आनी ताणें आपलें वायट जिवीत निटायेर हाडून एक मिस्योनार जावन जेजूचो तो गोवाय जालो. आयच्या सेवाधर्माचो विशय देवा दर्शनांच्या अनुभवान भाग्यवंत फ्रांसीस जालो जेजूचो गोवाय. हे मिसाचे भेटेन भाग घेतना भाग्यवंत फ्रांसिसा भाशेन देवा दर्शनांच्या अनुभवांतल्यान जेजूचे दिरादीक गोवाय जावंक आमकां कृपा मागुया. आनी ही दिनवासणेची भेट म्हजी आनी तुमची देवाक मानता तसली जावं. जायते पावटी आमच्या जिवितांतल्यान देवा दर्शन अनुभवंक आमी चुकल्या असल्या आनी हेर साबार चुकीच्या वेळार याद करून देवा लागीं आनी एकामेका लागीं आमचे चुकीचे बोगसणे मागुया. हांव पातकी सोदपदवेदार देवाक देवा आनी तुमकां भाव भणिंदो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्योन सदांच सांकवार मोरे सगळ्यां देवदितांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भणिंदो म्हजे खातीर आनी आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोदपदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सुमया काकूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. क्रिस्ता काकूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. सुमया काकूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. प्रार्थुया. मोगाळ बापा, तूं मोयपासान फावो करताय तें आत्मीक वखद ओदीक आमकां लाभच्याक कोतकोतीत ओत्रेकांनी ह्या पवित्र रितीचो आमी फोळ काडचो म्हूण तुजी खुशी. तर आमची काळजां तुज्या पवित्र आत्म्यान चडांत चड बोर आनी उर्बेवंत कर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवे आनी पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. गालेसेकारांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, सांगता तें समजून घेयात. हांवें परगोटलां तें शुभ वर्तमान मनशा तावन उपजूंक ना. खंयच्याच मनशा कडलें हांवें तें घेवंक ना व कोणेंच म्हाका ताची समजणी दिवंक ना.
खुद जेजू क्रिस्तान तें म्हाका उगडापें करून दिलां. आदीं जुदेवांचें शास्त्र पाळटलो तेन्ना हांव कसो चलतालो, कसो हांव पवित्र सोबेक हिसपा भायर दुमाळो दितालो आनी तिचो नास करूंक वावुरतालो तें तुमी आयकून जाणत. तशेंच जुदेवांचें शास्त्र पाळूंक आनी म्हज्या पुर्वजांनी करून दवरलेल्यो चाली भोगतीन राखूंक म्हजे पिरायेच्या बरोबरच्या जुदेवां परस एकदम ओदीक हांव उर्बेन भरलोलो. म्हजे आवयच्या कुसव्यान थावन देवान म्हाका कुशीन काडलो आनी आपले दयाळायेन म्हाका आपयलो. ताका जाय जालें तेन्ना आपल्या पुताचें शुभ वर्तमान विदेशांक हांवें परगट करचे खातीर ह्या आपल्या पुताची ओळख देवानूच म्हाका उगडापी करून दिली. त्या वेळार कोणाचीच बुद्ध हांवें मागूंक ना, न्हय म्हूण म्हजे आदीं दोरमदूत जाल्ल्यांक मेळूंक जेरुजाल्याक हांव वचूंक ना, पूण आराबियाच्या प्रांतांत गेलो आनी परत दामास्काक आयलो. हाचे मागीर 3 वर्सां उपरांत पेद्रूची वळख करूंक जेरुजाल्याक गेलो आनी ताचे सरशें 15 दीस रावलो. दुसऱ्या खंयच्याच धर्मदुताक हांवें पळोवंक ना. म्हाका मेळ्ळो फकत सोमयाचो भाव जाकोब. हांव तुमकां बरयतां तें फोट न्हय म्हूण देवा हुजीर सांगता. मागीर सिरिया आनी सिलिसिया ह्या प्रांतांतल्या थोड्या गांवांनी हांव भोंवलो. जुदेयांत आसल्यो त्यो क्रिस्ताच्यो पवित्र सभा म्हाका तोंडान वळखो नासल्यो. तांणी आयकल्लें तें इतलेंच, जो मनीस आदीं आमकां दुमाळो दितालो आनी आमच्या भावार्थाचो एका वेळार नास करूंक वावुरतालो, तोच मनीस आतां आमचो भावार्थ परगट्टा आनी म्हजे खातीर त्यो देवाक महिमा दितल्यो. देवाचें उतर हें, देवाचे व्हड उपकार. ह्या देवाच्या उतराक जबाब जातलो, सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो सर्वेस्पर म्हाका निवारता. म्हणुया, सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो सर्वेस्पर म्हाका निवारता. सगळ्या वेळार सर्वेस्पराक दिनवासतलो, ताची स्तुती सदांच म्हज्या ओंठांचेर आसतली. सर्वेस्परा सोवें म्हज्या आत्म्याक वडवीक मेळटा. हें आयकून खालत्यांक भोगतलो संतोश. जबाब, सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो सर्वेस्पर म्हाका निवारता. म्हजे सांगाती सर्वेस्पराची किर्ती गाजोयात. एका ताळ्यान सगळीं ताचें नांव वाखाणुया. सर्वेस्पराक हांव आशेन सोदतां, तो म्हाका जाप दिता आनी सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो म्हाका निवारता. जबाब, सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो सर्वेस्पर म्हाका निवारता. ताचेर दोळे लावून रावात. तुमी संतोशान मुरगडटल्यात. तकली पोंदाक घालूंक तुमकां कदींच पडचें ना. धोलडिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली आनी सगळ्या आकांतांतलो ताका निवारलो. जबाब, सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो सर्वेस्पर म्हाका निवारता. ताच्या सेवकां भोंवती वेडो घालून सर्वेस्पराचो दूत तांकां राखून दवरता. चाकून घेयात आनी पळयात, सर्वेस्पर कितलो मोवाळ गोड. ताच्या गोपांत आसरो सोदता तो मनीस बागी. जबाब, सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो सर्वेस्पर म्हाका निवारता. उद्गार. सायपा, तूं सगळें जाणय, हांव तुजो मोग करता म्हूण तूं जाणय. Alleluia, Alleluia, Alleluia.
सोर्वेस्पोर तुमचे सोवी आसूं तुमचे सोवे आसूं मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शिव वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या तुमचो चलत वेताना जेजून मांडवीर बसुल्ल्या मातयो नांवाच्या एका मनशाक देखलो आनी ताका म्हणलें म्हजे फाटल्यान ये आनी तो उठून ताचे फाटल्यान गेलो. तो घरांत जेवणाक बसलेलो आसतना सोबार दोल वसूलदार आनी वायट स्वभावाचे मनीस येवन जेजू आनी ताच्या शिसां बरोबर जेवणाक बसले. हें पळोवन फारिजेवांनी ताच्या शिसांक म्हणलें, दोल वसूलदारां आनी वायटोव्यां सांगाती तुमचो गुरू जेवणाक बसता तें कितें? हें आयकून जेजून जबाब दिलो, बरीं आसुल्ल्यांक न्हय पूण वायटकारांक की वैजाची गरज. वचात आनी ह्या उतरांचो अर्थ कोण तो शिंकात. म्हाका बोली नाका, म्हाका दया जाय. दुबाविणें सगुण्याक न्हय पूण ओगुण्याक आपोवंक हांव आयलां. जेजू क्रिस्ताचे शिव वर्तमान हे वाखाणी तुका क्रिस्ता. प्रचस्तना आयचो विशय देवा दर्शन अनुभवून भाग्योन फ्रांसीस जेजूचो गोवाय. एक धांवतेरी नदर मारुया कांय भाग्योन फ्रांसीस शावेराच्या देवा दर्शना वयर. प्रिच्यास्तानो भाग्योन फ्रांसीस जेन्ना आपलें शिंकोप कोत्तालो पारिसान तेन्ना ताका जायते इश्ट आसले. बरे आसले इश्ट, तशेंच तितले बरे न्हय तसलेय आसले. जायते पावटी बरे न्हय ते इश्ट ताका कांय वायट वस्तू करूंक हुस्कायताले. देखीक रातचे ते विद्यापिठाच्या दुर्गा वयल्यान उडी मारून रातच्या वेळार पिक्चराक वचप, पार्टी करप असले ताचो स्वभाव आसलो. आनी एक पावटी अशें जालें की फ्रांसीस तांच्या ताळण्यांक बोली पडटा, तांकां होयकार दिता आनी अशें तो तांच्या बरोबर रातच्या वेळार भायर सरूंक कबूल जाता. ते दुर्गाशी वेतात आनी दुर्गार उडी मारून ते वाटेन वेचे आसले. भाग्योन फ्रांसीस प्रिच्य आसताना दुर्गा वयल्यान उडी मारूंक वेतालो तेन्नाच ताच्या आवयच्या उतरांचो ताका उगडास जालो. वायट सांगात्यां बरोबर वायट करूंक कबूल जायनाका. आनी ही आपल्या आवयची उतरां ताणें मनांत हाडून तो जें वायट करूंक वेतालो तें तो सोडून दिता. परतून आपल्या रुमान वेता. भाग्योन फ्रांसीस शावेराक प्रिच्य आसताना अशें तो अभ्यास करता आसतना भाग्योन इनास मेळटा. आनी आयच्या सुरवातेच्या उतरांनी पवित्र पुस्तकांतलींच उतरां ती, तूं आख्खो संवसार जोडशी पूण तुजो आत्मो इबाडशी जाल्यार मनशाक कसलो आदाव. ही उतरां भाग्योन तिनास भाग्योन फ्रांसीस शावेराक सांगता. फ्रांसिसाचें मन आसलें व्हडलो शिकणार जावं, व्हडलो प्रोफेसर जावं. आनी ही जेन्ना भाग्योन तिनासाचीं उतरां पवित्र पुस्तकांतलीं ताच्या कानार सादवतात तो आपलें जिवीत बदलता. फ्रांसीस शावेराच्या जिविता वयर प्रिच्य आसताना अशें आसा, तो हॉस्पिटलांत अशें पिडेस्तांची सेवा करतालो. एकदां एका गायाळ जाल्ल्या मनशाक पळोवन तो विटेता. कुशीन सरोना आपलें बोट त्या मनशाचे माथेरेक लायता आनी तें बोट काडून आपल्या तोंडांत घालता. अशें म्हणटात की त्या उपरांत ताका केन्नाच कसल्याच पिडेस्त मनशाची वीट दिसोंक ना. तो पिडेस्तांची कसलेय परिस्थितीन सेवा करतालो. भाग्योन फ्रांसीस शावेर प्रिच्य आसतना अशीं देवा दर्शनां ताणें आपल्या जिवितांत जायतीं अनुभवलीं. आमकां एक
ह्या दर्शनांतल्यान थावें जाता. ताणें आपल्याकूच फाटीं दवरलो. जें देव स्वयं ताच्यांत आसलेलें आमकां सगल्यांक आसा तें देवाचें सारकें आमच्यांत आसा. देवान आमकां आपल्या सारक्याचेर रचल्यांत. ह्या देव स्वयंमाच्या व्हडतेपणान तो सदांच जियेलो. हांव म्हाका फाटीं दवरलो. द डॉंकी इज ऑलवेज द लास्ट. असलें मनान धरून ताणें आपल्यांत आसलेलें देवपण अदीक स्पश्ट केलें. आनी जूंय जूंय तो गेलो ताणें हेंच व्हडतेपण परगटलें. जियेलोय. आपल्या जिवितांत त्याग ताणें जायते केले. ताच्या जिविता वयर अशें बरोवन दवरलेलें आसा की एकदां एक वायट मनीस आपलें जिवीत ताच्या सांगण्यांतल्यान बदली ना जालो. तो खंय रानांत गेलो आनी तो वायट मनीस खंय ताचो पाटलाव करूंक लागलो. ताका पळोवंक जाय आसलें आतां फ्रांसीस शावेर कितें कोत्तलो तें. तो रानांत वेता खंय एक सोयती घेता आनी आपल्याकूच खंय ह्या सोयतीन मार घालता. एके भाशेन पिराचीत कशें त्या मनशान आपलें जिवीत बदलूंक आनी तो मनीस खंय खरेपणी आपलें जिवीत बदलता. पळयचे आसतना फ्रांसीस शावेराक देवाचो उलो जालो. देवा दर्शनां ताणें आपल्या जिवितांत जायतीं अनुभवलीं आनी खरेपणी जेजूचो गोवाय तो जालो. आज ह्या आधुनीक काळांत पळयचे आसतना आमकांय असलीं देव दर्शनां अनुभवूंक जायत्यो संदी मेळटल्यो. फ्रांसीस शावेराक मेळिल्ल्या संद्यांचो फ्रांसीस शावेरान ताचो इबाड केलो ना. पूण दर एक संदी ताका एक उत्तेजन जालें, एक इन्स्पिरेशन जालें जातूंतल्यान तो जेजूचो गोवाय जावंक वावुरलो. आज पळयचे आसतना ह्या विशयाचेर आमी नियाळ कोत्ता तेन्ना आमच्या जिवितांतल्या देव दर्शनांक आमी उक्तीं आसची गरज, जागृत आसची गरज. देव आमकां साबार भासांनी आपयता. आयच्या पयल्या वाचपान गालिसियाकारांक बरयलेल्या चिठींतल्यान बागेवन पावलूक देवान उलो केलो आनी पावलून वैकार दिलो हें आमी आयकलां. आयच्या शिव वर्तमानांतल्यान जेजून मातेवाक आपयलो. बऱ्यांक न्हय पूण वायटकारांक की वैजाची गरज. म्हाका बोली न्हय म्हाका दया जाय. ही देवा दर्शनां मातेवाक एक व्हडतेपण जावंक गेलें. आज आमी ह्या विशयाचेर नियाळ करतना हेंच व्हडतेपण देवा दर्शनाचें आमकां मेळटा तेन्ना आमी तें अनुभवून आमच्या जिवितांतल्यान जेजूच्या गोवाय जावंक वावरूंक हे मिसा भेटेन आमकां दर एकल्याक सूट ती मागुया. सगळीं उबी रावुया. ह्या वेळार आमच्यो कांय गरजो आमच्या मोगाळ बापा फुडें आमी घालुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या जिवितांत पवित्र सभेच्या मागण्या वरवीं देवा अनुभव कोलावंक आनी आपल्या हाताखाल आसलेले पोरजेक आपल्या जिविता वरवीं देवाचो अनुभव दिवन तांचो भावार्थ घोट करूंक फावो ते उपाय घेवंक ताका पवित्र आत्म्याची जाणवाय मागुया. विश्वासान मागता बापा, आमकां दोहीन आयकून घे. आज जायतीं आमचीं गोंयकार भाव भयणां गरीबसाणीक, बेकारपणाक तशेंच अनितीक लागून चिंतेस्त आनी दुखेस्त आसात. तर आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी ह्या भावा भयणींचें दूख समजून घेवन तांकां आदार दिवन तांचें जिवीत बरेपणाक भरूंक तांकां पवित्र आत्म्याचो उजवाड मागुया. विश्वासान मागता बापा, आमकां दोहीन आयकून घे. कुटुंबीक तशेंच समुदायीक मागण्यांतल्यान
दर एका भावार्थ्यान आपल्या जिवितान देवा दर्शनाचो अनुभव घेवंक आनी आपलें जिवीत थाऱ्यार घालूंक सगल्यांक पवित्र आत्म्याची कृपा मागुया. विश्वासान मागता बाबा, आमकां दयेन आयकून घे. भाग्यवन फ्रांसीस शावेरा भाशेन आमी जण एकल्यान जेजूची बरी खबर काळजां मनांत आपणावंक आनी उतरां कोरण्यांनी जेजूक गोवायकी दिवंक आमकां पवित्र आत्म्याचें बळ मागुया. विश्वासान मागता बाबा, आमकां दयेन आयकून घे. सोद पदवीदारा आनी काकुत्सारा देवा, तुज्या आख्खे रचनेचो तूं अप्रिमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेखाल कोश्टवतल्यां पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता. ती कोणवाळायेन आयकून घे. यावचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा निरंतर काल येवंक, हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनच इलाज आनी तांच्या कुटुंबाक फावो ती बोड सोक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आनी तुजे सुरशी येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विद्यानांक एक गुणादीक वासीन बेगीनच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पोरजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुज्या जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. बेटोनेचें गीत देवा उतर आमी घेतलां. देवा उतर आमी घेतलां, ताका आमी सबाब दिला. सबाब जावदी जिविताचो मोगान केल्ले बेटोनेचो. बापा तुजे उतर मागता, मोगान तुका जिवीत भोगता. बापा तुजे उतर मागता, मोगान तुका जिवीत भोगता. बापाक समोर पिल्ले जिवीत ताच्या उतरार मारून हाडूंक एक बेटोने जेजू वरवीं आत्म्याचें बळ आमचेर देंवता. म्हज्या भाव भणींदो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवं. देवा आमच्या प्रितीच्या बापा, तुज्या मानांक भेटोवंक फॉर्मायलां ती पवित्र देणी मोवाळायेन मानून घे. तांचे वरवीं आमीच तुज्या दोयाळ काळजाक मानच्याक तुज्यो आज्ञा सदांच पाळूंक आमकां तुजे कृपेचें बोड दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचेय सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय वागता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सर पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो.
आमचे दिनवासनेची तुका कसलीच गरज ना, तरी तुका आमी दिनवासताव जाल्यार हेंय तुजेंच आमकां आनीक एक देणें. आमच्या दिनवासनेच्या प्रार्थनांत तुजी वडवीक बिलकूल चडना, तरी असलें प्रार्थन करून क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमीच तुजे कृपेंत वाडत वेता. देखून स्वर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दोलबार तुका मान भोवमान दितात. तांचे बरोबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परीन जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें रगत. पातकांचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावाडताचो गोट पोरगोटोया. Sumia Jesu, ami jouno kata, ani kalsitle pieta. Dikle pauti, tu voi baba Jesor, ami tuje morot porgota. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा
फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. आमच्या सोंपून गेल्ल्या पासत मागुया. पुन्नो जिवंतपणाचो बोरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाचे माये सांगाती तिचे पोती बागेवन झुजे बागेवन धर्मदुता बागेवन झुजे वाज आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर पदवीदार बापा सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. आज कुटुंबाच्या वावरा पासत भेटयल्लो दीस. जे कोण ह्या वावरान मिसोड जाल्ले आसात तांचे देवाचो आशिर्वाद आमचे कुटुंब देवा दर्शनाच्या अनुभवांतल्यान जेजूच्या गोवाय जावंक आनी आम्हा सगल्यांक हेंच व्हडतेपण मेळूंक बागेवन फ्रांसीस शावेराची पावलां आमी दर एकल्यान आपणावंक शिकूंक जेजून शिकयल्ल्या मागण्यांतल्यान आमकां दर एकल्याक मागुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रायज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताळणेंत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोवी आसूं. तुमचे सोबे आसूं. प्रितीन एकामेकाक शांती दियात. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pace. ही देवाची शेडी संवसाराची पाप काडटात ती शेडीच्या जेवणाक आमकां आपयल्यान देखून आमी सुभागी. सुमया चे भितर येवचें म्हाका फावना म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसा म्हूण हांव सोत मानता.
सगल्या वस्तूं परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. हे वेळार तुजें बोव अमोलीक मांस रोगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटटा. तुजे सोरशिल्लो कोडसरूंक म्हाका केदींच दिवं नाका. आमेन. ख्रिस्त प्रसादाचें गीत आमचे मोदल्या कोणाक. आमचे मोदल्या कोणाक, कोणाक तान लागल्या, आत्मो आमचो सुखो, सुखो जावन गेला. आमचे मोदल्या कोणाक, कोणाक तान लागल्या, आत्मो आमचो सुखो, सुखो जावन गेला. आमचो आत्मो ताणेला, देवाक ताणेला. आमची गाडी सोत्रेकता, देवाक ओत्रेकता. आमचो आत्मो ताणेला, देवाक ताणेला. आमची गाडी सोत्रेकता, देवाक ओत्रेकता. प्रार्थुया. सोत पदवीदार देवा, आमच्या दयाळ बापा, जेजूच्या कुडी रोगताच्या संस्कारान वांटो दिवन तुवें आमकां संतोशान भरलें. तुजे मोगाचे वेंगेंतली आनी आमच्या भावा भयणींच्या एकवटांतली वेगळीं सरूंक खोदींच आमकां निर्मू नाका. हो उपकार आमी मागताव आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, आमी देवाक दिनवास या, कित्याक वो आमकां तिसरो दीस ताणें दिलेलो आसा. बागेवन फ्रांसीस शेवराचें नोयना 3 दीस जालीं आतां सुरू जाल्लें आसा. तुमकां हांगसर येवंक जायना खरें कोविडाक लागून, पूण आमी हे मीस तुमच्या घरांत पर्यंत पावयता आनी तुमी घरांत सावन तातूंत वांटो घेतात. आयज पोंडा डिनरीन हे मीस पेटयल्ले आसा. पोंडा डिनरी म्हणजे खूब फिरगोज्यो आसात. आयज फादर फ्रांसिस्को दायसान हे मीस आमचे पासून भेटयला, पूण ते ह्या सगल्या फिरगोजींक हांगसर हाजीर करतात. बोरी मानुएल पास्कुआल गोमेश ह्या फादरीक आनी थिंचुल्ल्या त्या सगल्या फिरगोजकारांक, मार्दोलचे पाद्री दोमिंगोस पेरेरा, पांचवाडीचे फ्रांसिस्को अवितो अल्मेदा, पोंडाचे टोनी डिसूजा, शिरदोवचे फ्रांसिस्को डायस ह्या आमचे मीस भेटयल्ल्यान ते फादर, उसगांवचे सायमन बार्नाबे फर्नांडीस. म्हणटच पळयात, तुमकां हांगसर येवंक जायना, पूण तुमी हांगसर हाजीर आसात ह्या मिसांतल्यान. इतलीं वर्सां जालीं आमी सदांच भायर मीस करताले, हांव केन्नाच इगोर्जेंत करूंक ना, बाजिलिकेंत करूंक ना. ह्या वर्सा कोविडाक लागून कांय बरें हांगसर ह्या आल्तारार आनी ह्या आल्तारा फुडल्यान आमकां मीस करूंक मेळ्ळेलें आसा. देवा कारगां आनी दिनवास दिवया. त्याच प्रमाणे जी कोण आमकां हांगसर मदत करतात, तोरी तोरीची, आल्तार मांडूंक, वाचपां करूंक, गायनां करूंक आनी हें तुमचे फुडें हाडूंक ही मिडियान आमकां खूब मदत केलेली आसा. तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. आनी सगल्यांक तुमकां, कित्याक आमच्यान येवंक जायना खरें, पूण भावार्थान तुमी वांटो घेतात, तर तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी आतां ह्या उपरांत 7 मीस आसतले. तें म्हणना हितून पेडणे डिनरीचे फादर लिन फर्नांडीस, रोलंड लिन फर्नांडीस ते हे मीस भेटयतले. त्या उपरांत इंग्लिशीन मीस जातले 8. तर आतां आमी उबी रावन ह्या नोयनाच्या मागण्यांत वांटो घेवया.
भाग्योन फ्रांसीस शावेराक मागणें. भाग्योन फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणीची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव जोरून मेलोय. हे पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन भरलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. हे देणे खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोदी मागता. जोण एकल्यान आपणाक जाय तें मागचें. आमच्या ओत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोदीन ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सोगटां पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्याचो वे बापाक वाकणटा. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुम्हा समेस्तांचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. देवा अणभवून आमची पावलां जेजूच्या गोवाय जाता तसली जावंक क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार.